युक्रेनात लश्करी कारवायेची रशियेचे अध्यक्ष पुतीन हांच्यांनी घोशणा केल्या. युक्रेन लश्करांनी शस्त्रां सकयल दवरची म्हूण असोय तांच्यांनी उलो मारला. मजगतीं, गोंयकार जे युक्रेनात अडकून उरल्यात तांकां परत भारतांत परतुपाक मदत करची म्हूण मागणी सावयकर हांच्यांनी केंद्रीय परराष्ट्र मंत्री जयशंकर हांचे कडेन केल्या. रशिया आनी युक्रेन ह्या दोन देशां मदीं निर्माण जाल्ल्या तणावाक लागून गोंयांतले जे नागरीक युक्रेनांत आसा तांकां सुरक्षीतपणान परत गोंयांत हाडपाक मदत करची अशी मागणी एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकर हांच्यांनी परराष्ट्र वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांचे कडेन पत्रा मार्फत केल्या. तशेंच गोंय सरकारानय ह्या बाबतींत युक्रेनांतल्या भारतीय कचेरीक पत्र धाडलां. युक्रेनांत आशिल्ल्या गोंयकारां मदीं चडशे विद्यार्थी वर्ग आसा. पालकां मदीं चिंतेचें वातावरण जालां. युक्रेन आनी रशिये मदीं सुरू जाल्ल्या युद्धा कडेन संवसारभराच्यो नदरो लागिल्ल्यो आसा. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट.